आज जेव्हा ते म्हणतात की ईडी हो बीजेपीचो एक्सटेन्शन म्हणून काम करता किंवा ऑपोनंटाचेर अटॅक करता, तर अजय माकडान जेन्ना सांगला की इस्टाब्लिश हो गया तर तो ह्याच ईडी चार्जशीटाचो आधार घेवन सांगतालो आणि पहिली कंप्लेन जी ह्या लिकर स्कॅमान आसा ती काँग्रेसीन दिली. त्यामुळे काँग्रेसीन हो जो अपप्रचार आसा तो बंद करचो. दुसरो जो प्रश्न आसा म्हणजे काल एक अमित पाटकरान उलयता आसतना किंवा काँग्रेसीच्या वेरियस लिडरांनी आमच्या कॅन्डिडेट सिलेक्शनाचेर काही कमेंट्स केले की आमचे कार्यकर्ते दुखावले काय, तांणी कसो सिलेक्शन केलो. म्हाका दिसता इतलो वेळ जर काँग्रेसीन आपलो कॅन्डिडेट सोदपाक काडिल्लो जाल्यार बरें जावपाचें. कारण आज आमचे दोनूय कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाले. आज दनपारां 3:30 आमच्या कॅम्पेनाची सुरवातूय जातली आणि अशें आसतना म्हाका दिसता खंय तरी काँग्रेसीन आपलो कॅन्डिडेट डिले कित्याक केला हो तांकां कसलो भंय आसा हाचें उत्तर दिवपाक जाय. काल एक आनीक जोक जालो. काल युरी आलेमो जो लिडर ऑपोजिशन आसा ताणें लॉयल्टी, डेडिकेशन टू द पार्टी आणि हार्डवर्क फॉर द पार्टी हाचे काही उल्लेख केलो. म्हाका दिसता युरी आलेमाक एक प्रश्न विचारूंक जाय की ताणें कितले पक्ष बदलले आणि ताची लॉयल्टी कितें. म्हणजे 2012 तो एनसीपीचो कॅन्डिडेट आशिल्लो. तो 2018 काय 17 म्हाका दिसता गोवा फॉरवर्ड जॉईन जाल्लो. थंयच्यान तो काँग्रेसीन आयला आणि असो मनीस आज लॉयल्टी आनी डेडिकेशनाचेर उलयता हेच पयलीं म्हाका दिसता आसपाची गजाल आसा. आणि तो लिडर ऑपोजिशन कसो जालो हाचें उत्तर ताणें पयलीं दिवपाक जाय आमच्या कॅन्डिडेटाचेर उलोवच्या पयलीं. दुसरें म्हाका दिसता आसा तो अमित पाटकर. ताणें सेम प्रश्न विचारले की लॉयल्टी खंय दिली. म्हाका दिसता ताका जेन्ना अध्यक्ष केलो तेन्ना सगळ्या काँग्रेसमॅनांनी जे लॉयल रावले, ज्यांनी सत्ता नासतना सुद्धा त्यांनी पक्षा बरोबर रावले, तांणी हो प्रश्न विचारलेलो की अमित पाटकर पार्टी जॉईन केन्ना जालो आणि इलेक्शन हरतकूच इमिजिएटली तो अध्यक्ष कसो जालो हे म्हाका दिसता काँग्रेसवाले ताचें उत्तर सोदता. आज ते ईडीचेर उलयतात, आज ते सीबीआयचेर उलयतात, पण सीबीआय इज अ केज्ड पॅरेंट. हो सुप्रीम कोर्टाचो कोणाच्या अंडर आशिल्लो. युपीए गव्हर्नमेंटाच्या अंडर सीबीआय इज अ केज्ड पॅरेंट अंडर काँग्रेस गव्हर्नमेंट. हे सुप्रीम कोर्टान सांगले, हे बीजेपी सांगिनाशिल्ले. दुसरे हांवें परत सांगला तशें हांव काँग्रेसीक आवाहन करता, चॅलेंज करता की जशी भाजपान एक महिला कॅन्डिडेट दिल्या, काँग्रेसीनूय 50% आरक्षण महिलांक दिवन गोंयांत एक महिला कॅन्डिडेट दिवची आणि हे काँग्रेस करपाक तयार आसा काय हे म्हाका काँग्रेसीक तुमच्या मार्फत विचारूंक जाय. आज एक्चुअली काँग्रेसीक नॉर्थ गोवाचो कॅन्डिडेट दिवप हे सोपें जावपाक जाय आशिल्लें. म्हणजे 5 फावटी काँग्रेस नॉर्थ गोवा इलेक्शन सलग जाल्ल्या संघातय म्हाका दिसता तांची हरपाची तयारी आसा. पण अशें आसतना सुद्धा तांकां नॉर्थ गोवान कॅन्डिडेट कित्याक मेळना काय आर देर नो टेकर्स फॉर द सीट हे म्हाका दिसता विचारूंक जाय. दुसरें आमकां खूबदां ते विचारतात की तुमकां डिले कित्याक जालो. तर खंय तरी सिटींग एमपी आमचो फर्स्ट राउंडारूच क्लियर जालो नॉर्थ गोवाचो. तांचो साऊथ गोवा सिटींग एमपी आसा. म्हाका तांकां प्रश्न विचारूंक जाय, बाय नॉट डिक्लेअरिंग फ्रांसीस सार्दिनास कॅन्डिडेचर has Congress accepted की he has failed as a MP. म्हणजे साऊथ गोवाच्या लोकांना तर प्रश्न पडलाच की गेली 5 वर्षात आमचा एमपी खंय जातो. पण काँग्रेसीकूय तोच प्रश्न पडला काय, ताच्या खातीर तांणी इवन सिटींग एमपीचें नांव डिक्लेअर करूं ना काय हो म्हाका दिसता एक प्रश्न तांकां विचारपाक जाय. आज काँग्रेस इंडी अलायन्साचेर उलयता. तुम्ही पळयलां आसतलें काही म्हयन्या पयलीं इंडी अलायन्साचे व्हडले एक तांणी ताम झाम आनी एक नाटक करून व्हडले सेशन्स घेतिल्ली. आज बिहारात नितीश कुमार बीजेपी बरोबर आसा, एनडीए बरोबर आसा. तांणी चिराग पासवानान बीजेपी पेक्षा डबल सिटांची ऑफर दिली आणि सांगलें की चिराग पासवान फुटून येतलो. चिराग पासवान इज विथ एनडीए आणि फर्मली विथ एनडीए. दुसरे तांची सगळ्यात म्हणजे इंडी अलायन्साची एक ब्रँड अँबॅसेडर आशिल्ली ती ममता बॅनर्जी. ती सांगता आपण अलायन्सान आसा बट आज बंगालात ते सीट शेअरिंग करपाक तयार ना. ही काँग्रेसीची हालत आसा. आज एल्विस गोम्स जो
पयलीं आपाचो सीएम कॅन्डिडेट आशिल्लो सध्या काँग्रेसीचो सिनियर लीडर म्हणून काँग्रेसूच एक्नॉलेज करता, ताणें सांगलां की सिलेक्शन प्रोसेस इज बायस्ड आनी आपलें नांव रॉंगली भायर उडयलें. तर म्हाका दिसता बीजेपीच्या काडराचेर फोकस करच्या पेक्षा तो पाटकर आसूं, युरी आसूं किंवा काँग्रेसीचे बाकीचे लिडर आसूं, तांणी स्वताच्या लिडराचेर फोकस करपाची अत्यंत गरज आसा. दुसरें हांवें परत तांकां विचारता की आतां तुमी जो अजय माकडाचो व्हिडिओ पळयलो, ताजेर कितें उतर आसा. दिस इज नॉट ओन्ली अजय माकड, ती मागीर राहुल गांधीची क्लोज एड सुप्रिया श्रीनेते आसूं किंवा तांची ती रागिनी नायक आसूं, सगळ्यांनी आपाक एक्यूज केल्ले. आज फक्त पॉलिटिकल कन्व्हिनियन्सा खातीर ते आज तांकां सपोर्ट करता. आनी जे तुम्ही प्रूफ ना म्हणटा किंवा ईडी एक म्हणटा, ऑक्टोबरात जेन्ना सिसोडिया बेलाक गेल्लो तेन्ना सुप्रीम कोर्टान सांगला की अ ट्रेल ऑफ 338 crores has already been established आणि म्हणून ताका आमी बेल ग्रांट करूंक शकना. कोर्टान फक्त इतलेंच सांगलें की ही केस आसा पळय ती टायमली तुमी सोंपोवपाक जाय, पण तांकां खंयच रिलीफ दिवना. आज तुमी मुद्दम पळया, तांचो फॉर्मर डेप्युटी सीएम जेलान आसा, तांचो मुख्यमंत्री जेलान आसा, तांचो संजय सिंग जो राज्यसभा एमपी आसा तो जेलान आसा, तांचो सत्येंद्र जैन फॉर्मर मिनिस्टर जेलीन आसा. ताजे मागीर तर दिल्ली रायट सेंटरान वचत ना. आज लिकर स्कॅमा खातीर ते आझाद मैदानाचेर जे प्रोटेस्ट करता म्हणून हांव लिकर स्कॅमाचेरूच थांबता. Karnataka minister makes a statement whoever Judge Modi should be slapped. So you can imagine the amount of frustration that is running in the Congress ministers and the MLAs and the Karyakartas. तशेंच तांच्यांनी सगळें खबर आहा that these dynastic parties that work for their sons and daughters cannot work for the welfare of the country, and it is exactly the Congress, that's Rahul ji and the family. They have been working, they only think of their mother, their sons and daughters, and that is how they have been running the welfare of the country. But Bharatiya Janata Party has always been following nation first and under the leadership of Modi ji, and that's the reason today our country is is the fifth economy in the world, and in a couple of years time will be the third economy. So that is how the progress of Bharatiya Janata Party under the leadership of Modi ji. तशेंच सगळ्यांक खबर आसा that Congress Party has denied the existence of Lord Shri Ram, and that was already declared in the manifesto by Narendra Modi ji, Honorable Prime Minister. And I the correct and that too also they could not accept it. Even they swear an affidavit in the court, which finally led to withdraw the affidavit. But today, our Narendra Modi ji, our Honorable Prime Minister, has already constructed, and today whatever we had promised in the manifesto, everything has been fulfilled. Tashat Sagan Gopalasa, when we talk about political violence, they keep on saying, that BJP, is a party with a lot of violence, criminal disharmony. But today, you see what is happening in Kerala. Hundreds of workers have been murdered. Just no one is talking about it. Hundreds of workers have been murdered, and so in Bengal. In Bengal too, you see so many people have been killed over there. But who's talking about it? Even Sandesh Kelly, such a, today there was such a UN trial where finally the minister disappeared. He was totally kept in hiding, but finally he was captured, arrested, and now he's behind the bars. Tashat, Sagan Gopalasa, BJP does not believe in appeasement. We fought a legal battle for 75 years and democratically constructed the Ram Temple. The complete credit for this goes to Honorable Prime Minister Modi ji. Tashet, the emergency was a gift of the Congress. The whole country was turned into a jailhouse. We all remember when the emergency was declared. The whole country was completely in a turmoil, like a jailhouse, and where the entire opposition was inside the jail. So this was e-community Paddar, is what they have ruled over the years, and today we are talking about the Narendra Modi ji and the Bharatiya Janata Party. Also, I would like to bring to the notice Tumcha Madhyamam soon that the Congress Party has used Article 356 90 times. Indira Gandhi also used it 50
times. The Congress party has toppled 40 regional parties governments in the rule of theirs. You can imagine how insecure they were. They came on toppling the government and they talk today that the Bharatiya Janata Party are stealing away the MLAs of Congress. Actually, they are not doing that. They want to come today. They see the progress. They see the way Modi ji and the Bharatiya Janata Party are working, and in each and every state. That's the reason today we have a lot of Bharatiya Janata Party states ruled by the BJP. Also, they also toppled the central governments of Chaudhary, Charan Singh, Chandrasekhar, Dev Gowda and Gulzarlal Nanda. Also, I would like to make a mention the Congress party is the progenitor of instability in this country, and if there is anyone who can provide stability, is the Bharatiya Janata Party under the rule of Narendra Modi ji. So I request, my humble request to the people of Goa to understand their sole purpose to serve the 1.4 billion citizens is to make the country great, and this can only be done by Narendra Modi ji and no one else. So I urge the people of Goa to give BJP both the seats in full majority, and I am confident that in North Goa, Shripad Babu will get a lead of 1.5 lakh. And in South Goa, the new candidate has declared, Mrs. Pallavi Dembo will win by 60,000. सगळ्यात इम्पॉर्टंट एक मुद्दा म्हणजे आपाचो जो कन्व्हेनर प्रेसिडेंट आसा ॲडव्होकेट अमित पालेकर हेणी एक प्रश्न काढलो की बीजेपीन बहुजन समाजाक डिनाय केला म्हणून. म्हाका दिसता तेन्ना हो प्रश्न काडटा किंवा हो प्रश्न उपस्थित करता तेणी हो विचार करूंक ना की फाटले 5 फावटी जे भंडारी समाजाचे नेतृत्व करतात ते MP म्हणून निवडून आलेले आहात. देशांत त्यांचे एक मिनिस्टर म्हणून खात्यात आसा, प्लस ते भारतीय जनता पार्टीचे प्रेसिडेंटूय असले, आणि भारतीय जनता पार्टी जी तळागाळांसून रुजोवपाची हो जो पक्ष लायलो मनोहर पर्रीकर वांगडा श्रीपाद नाईक हे असले. म्हाका अमित पालेकरान एक लक्षात घेवपाक जाय तेन्ना तो उलयता की बाबा भंडारी बहुजन समाजाक भारतीय जनता पार्टीन खंय तरी निग्लेक्ट केला जाल्यार असं आमचे कडेन हे श्रीपाद भाऊ एक इन्सल्ट केल्ल्या भशेन ना. तशेंच फाटली 5 वर्सां राज्यान ज्यांच्यानी कंप्लीट केला टर्म आपलो चीफ मिनिस्टर म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंत हे सुद्धा बहुजन समाजांसून येतात. आमचे सर्वोच्च राष्ट्रीय नेते प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हे सुद्धा एक OBC समाजाक रिप्रेझेंटेट करतात. आणि फाटले जर आमचे गव्हर्नमेंट पळयत मोदी-लेड गव्हर्नमेंट तितून 27 OBC मिनिस्टर्स होते. म्हाका दिसता हो जो काही जो बॅकग्रावंड हो हांच्यानी लक्षात घेवपाक जाय. उगीचूच एक कितें कॅन्डिडेटाचेर आपली प्रतिक्रिया दिवची न्ही. दुसरो एक मुद्दो हो ती आमची रिजनल पार्टी आरजीचेर आसा. म्हणजे म्हाका दिसता मनोज करपाक एक संवय जाल्या आसतली तो पयलीं आपाचो की किंवा कोणाकूय अब्यूज करप, कितें स्टेटमेंट मारप आनी पब्लिसिटी घेवप, तेजे कडेन मागता की तेणी पयलीं विचार करचो कोणा बद्दल उलयता ते खंयच्या नेत्या बद्दल उलोवचो अशें करचें न्हय तेणी. कित्याक जो मनीस अजून पर्यंत पंचवी म्हणून निवडून येवंक ना. फाटली 2 इलेक्शनां घाल्लेलो आहा आनी फुडले 3रे इलेक्शन भोवया हरपाचो आसा तो. पूण त्या मनशान जो कितें कोणाचेर एलिगेशन्स करता किंवा अब्यूज करता तो विचारपूर्वक करचो. राजकारणात टायमिंग इम्पॉर्टंट आसता. सो इलेक्शना कडेन केजरीवालाक अरेस्ट करप आनी तेंचो आवाज सप्रेस करपाचो यत्न अशें उलयतात विरोधक अशें दिसता आमकां. केजरीवालाक जो पयलो समन्स धाडिल्लो तेन्ना जर ताणें समन्स अपियर जाल्लो जाल्यार म्हाका दिसता ही पयली म्हणजे पाळीच घेवची नाशिल्ली. आनी ताणें अशें न्हय की ताणें खंयच्याच फोरमान हें करूं ना. तो रावज एव्हेन्यू कोर्टान गेलो, तो हायकोर्टान गेलो, ताणें सगळें एक्झॉस्ट केलें. आनी ह्याच विचाराचेर म्हाका एक याद जाता की गोंयांत जेन्ना ते इफ्फी सेलिब्रेशनाच्या बाबतींत CBI मनोहरभाईचेर केस घाल्ली, म्हणजे हांव स्वता त्या आर्टिनाचेर सकल म्हाका याद आसा जेन्ना भाईक क्वेश्चनिंगाक आपयलो, भाईन समन्स इव्हेंट करूं नाशिल्लो. भाई कोर्टात गेलो ना की आपल्याक तो स्टे दिया. भाई अपियर जालो, भाईन सगळे मुद्दे आनी शेवटाक काँग्रेसीकूच ताका क्लीन चिट दिवची पडली. जेन्ना SIT फॉर्म जाल्ली आनी नरेंद्र भाई मोदी जेन्ना गुजरातचे मुख्यमंत्री आशिल्ले तांणी सुद्धा म्हाका दिसता सलग 9 काय 10 वरां तांणी क्वेश्चनिंगाक समोर गेले. तर केजरीवालाक समन्स आन्सर करपाक किंवा अपियर जावपाक कितें प्रॉब्लेम आशिल्लो? खंय तरी आपली LS जाता तितली डिले करप आनी मागीर हिरो जावप हो तांचो प्रयत्न आशिल्लो काय कितें? आनी हांव परत सांगता म्हणजे ते मागीर संजय सिंग आसत किंवा सिसोडिया आसत ते जेलीन आसात आनी तांकां बेल मेळना. भारतीय न्याय वेवस्थेचेर तांकां भाजपाचेर विश्वास ना समजूंक शकता.
पण भारतीय न्याय व्यवस्थेचेर विश्वास ना काय हो म्हाका दिसता आम आदमी पक्षान सांगपाक जाय. अजय जावं अलका लांबा सुप्रिया सुळे यांनी तेजेर जे आरोप केले ते आयज ते सगळे तेजे बरोबर आसा आनी ते सगळे फाल्यां मोर्चे आसा खंय तुमी जे रस्ते येतले हे कितें जावपाक सोदता तेजें. नाही म्हाका आनीक म्हणजे जो म्हाका दिसता जोक जालो म्हणजे हालींच तेलंगणा इलेक्शन जाल्लें आनी तेन्ना राहुल गांधीन स्वता म्हणजे आमी तर अजय माकड म्हणटा ती BRS फाउंडराची KCRची चली कविता ही लिकर स्कॅमान इन्वॉल्ड आसा आनी तिका अरेस्ट जावची ही मागणी राहुल गांधीन केली. आनी आज खंय तरी म्हणजे आज जाला कितें तांकां एक गजाल कळ्ळ्या की भाजपाक ते तर इंडिव्हिज्युअली रोखूंक शकना आनी सगळे एकठांय आयले म्हणूनय रोखूंक शकचे ना पण तरी जातल्या तर्फून जितली लज वाचोवंक शकता ती तांणी वाचोवपाचो प्रयत्न केला आनी म्हणून ते सगळे एकठांय आयला. तर इंडी अलायन्स हे एक गव्हर्मेंट अलायन्स आसा आनी सगळे आउट ऑन बेल आसा म्हणजे सोनिया गांधी आउट ऑन बेल इन नॅशनल हेराल्ड केस, केजरीवाल इज इन जेल, राहुल गांधी त्याच केसीचेर आउट ऑन बेल आसा. तर खंय तरी म्हाका दिसता हे सगळे आनी लागू प्रसाद तातूंत एक आसा हू इज नॉट इवन आउट ऑन बेल इज अ कन्विक्टेड क्रिमिनल. तर हे सगळे म्हाका दिसता अलायन्स एकठांय आयला तांणी खंय तरी एकठांय BJPक हेजो प्रयत्न करतात पण BJP 400 पार जातली